बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सगळी जाणवाय देवा थावन येता. ती सासनाक देवा सवें आसा. सिराकाचो बूक अवस्वर 1 वोळ 1. तर भोवमोगाचे न्हू जाणवायेन भरलेल्या देवा थावन ती सासनीक जाणवाय आमी जोड घेवच्या खातीर भोवपय सक्रामेंताचें आराधन आमी करया. गावया आमी गीत आमच्या कांताराच्या बुकांत दैवी गायना कोंकणी आमच्या भक्ती गितां बुकांतलें कांतार नंबर C13 C13 पान नंबर 9 पेज नंबर 90. पयसतावन आयलो सोम्या तानेलो कुरपे झरीन तुज्या पावन हांव जालो. Păi-staun ailo, să-mi iatanelo, curpe zărin tuja, pavan hauzalo. Păi-staun ailo, să-mi iatanelo, curpe zărin tuja, pavan hauzalo. Sevak tujo hau, magta tuje besau, सोम्या माका पाव मुझे संगीरा. पयसतावन आयलो सोम्या तानेलो कुरपे झरीन तुज्या पावन हांव जालो. संसारात्रीक जावन पायन करता हांव. संसारात्रीक जावन पायन करता हांव. विसावन धांवता हिदा सोम्या दयेन दी बेसांव. पयसतावन आयलो सोम्या तानेलो कुरपे झरीन तुज्या पावन हांव जालो. पयसतावन आयलो सोम्या तानेलो कुरपे झरीन तुज्या पावन हांव जालो. Naca, tuje vil maca, herkites naca, maca tu sandi naca, somia dayen pau maca. Păi-staun ailo, somia tanelo, curpe zărin tuja पावन हांव जालो. पयसतावन आयलो सोम्या तानेलो कुरपे झरीन तुज्या पावन हांव जालो. सर्गीच्या सोम्या मोगाच्या, राया सर्गीच्या सोम्या मोगाच्या, राखवेची बावडांक तुझ्या सोडवून दारा पात्याच्या. पयसतावन आयलो सोम्या तानेलो कुरपे झरीन तुज्या
पावन हांव जालो पयस जावन आयलो सोम्यांत आनेलो उरपे जरी तुज्या पावन हांव जालो सेवक तुजो हांव मागता तुजें बेसांव सोम्या म्हाका पाव मुझे संगीरा पयस जावन आयलो सोम्यांत आनेलो उरपे जरी तुज्या पावन हांव जालो उरपे जरी तुज्या पावन हांव जालो उरपे जरी तुज्या पावन हांव जालो थोडा वेळ समया हर गाणी हर गान तुका जेसू तुका जेसू जय जय तुका जेसू स्तुती तुका जेसू आराधना तुका जेसू वंदित हांव तुका जेसू वर्णित हांव तुका जेसू गायित हांव तुका जेसू बरगडत हांव तुका जेसू गाजयत हांव तुका जेसू पदवी तुका समया जेसू राजवडगी तुका समया जेसू अधिकार तुका समया जेसू परनिपा तुका समया जेसू नमस्कार तुका समया जेसू मान तुका समया जेसू नामान तुका जेसू हालेलुया होसाना हालेलुया हालेलुया आमच्या समया जेसू क्रिस्त ते भोव मोगाचें तुमकां समेस्तांक आज एक वर्त्या कुरपेचो दीस हांव मागतां आयज आमचो नियाळ जावन आसा सिराकाचो बूक पयला बसवर पयली ओळ बूक ऑफ सिराक चॅप्टर 1 वर्स 1 सगळी जाणवाय देवा थावन येता ती सासनाक देवा सवें आसा म्हज्या उपरांत तुमी सांगा सगळी जाणवाय देवा थावन येता सगळी जाणवाय देवा थावन येता ती सासनाक देवा सवें आसा ती सासनाक देवा सवें आसा भोव मोगाचें भोव पळय सक्रामेंताच्या हाजरपणांत ही उतरां परतून परतून सांगा मरिये मायबरी ही दैवीक उतरां तुमच्या काळजांत जगोवन दवरा कित्याक आमकां हर एकल्यांक जाणवाय गरजेची जाणवाय आमकां जाय आमचें कुटुंबा जिवीत बरें करून जियोंक विशेश जावन काजरी जोड्यांक एकामेका समजोवंक एकामेका बुकसूंक एकामेका अर्थ खन घेवंक एकामेका सांगात दिवंक सहकार दिवंक सांगाता मेळोन परबेचें कुटुंबा जिवीत जियोंक देवान दिल्या त्या भुरग्यां बाळांक बरें करून ल्हान व्हड करूंक प्रायणांनी जाणवायन बऱ्या फुडारा पावोवंक त्या भुरग्यांक समाजांत महान व्यक्ती करूंक घोवा बायलेक पती पत्नीक आवय बापायक वर्त्या जाणवायची गरज आसा वर्त्या जाणवायची गरज आसा आमकां प्राय जाता आसतना देवान दिवची ती उतर प्राय आनी त्या उतर प्रायची पिडा कश्ट अनवरां समस्ये सगळे सोसूंक आनी ह्या संवसारांतले सर्गींचेर दीस लावन सासणाच्या जिविताक उतरोवंक आमकां जाणवाय जाय ल्हान आसतना आमकां जाणवाय जाय आवय बापायक काल जावंक विधेय जावंक मास्टरांक टिचरांक गौरव दिवंक वडिलांची उतरां आयकून चड आनी चड जाणवायेन बरोवंक बऱ्या शेगुणांची जावंक आमकां जाणवाय जाय तरणाटपणार देवान दिल्लीं तालेंतां कितें देवान दिल्लीं देणी कितें आसात ती उर्जीत करूंक बऱ्यांतले बरें फलितांश आमच्या परिक्षेनी घेवन बरें पास जावन बरें काम करूंक बरो लाभ मुनाफो आमी वावर करच्या काम करच्या त्या कंपनीक संस्थ्याक आनी समाजीक जोड दिवंक आपलोसो वेपार वैवट करन आपलीच कृशी करन समाजीक मनशा कुळाक वर्त्या तरान वय एक आपलें म्हणलें एक कॉन्ट्रिब्युशन आपणें म्हणलें एक वर्तेक आशिर्वाद बेसांव दिवंक आमकां जाणवायची गरज आसा जिवितांत कश्ट संकश्ट पिडा शिडा येता आसतना तांकां फूड करूंक भियेनासतना निराश जायनासतना देदेस्पर जायनासतना वय तकली उबारन देवाच्या भुरग्यां मदीं जियोंक आमकां जाणवाय जाय तर मोगाचें न्हू आज समया लागीं ती जाणवाय आमी मागया सिराकाच्या बुकान 2ऱ्या वसरांत 15व्या वळीर आमी वाचता सिराक चॅप्टर 2 वर्स 15 सर्वेस्पराक भियेता ती ताच्या उतरांची बेफारवा करिनात आनी ताचो मोग करता ती ताच्या वाटांनी चलतात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत हें देवाचें उतर तुमी सांगा सर्वेस्पराक भियेतात ती सर्वेस्पराक भियेतात ताच्या उतरांची बेफारवा करिनात ताच्या उतराची बेफारवा आनी ताचो मोग करतात ती आनी ताचो मोग करतात ताच्या वाटांनी चलतात ताच्या वाटांनी चलतात मोगाचें न्हू सबार पावटी आमी सूख समजता देवाची भिरांत म्हळ्यार आमी संवसारी रितीन भियेल्ल्या बरें देवाक भियेचय म्हणून तशें न्ही आमी वाघा पळयल्या भियेता कित्याक वाघ आमचेर आक्रमण करूंक साध्य आसा आमकां खावन गिळूंक साध्य आसा सरपाक पळोवन आमी भियेचय कित्याक सरप विकाळ आमकां साबोन आमी मोरची साध्यता आसा आपाय थंयसर आसा मोगाचें न्हू देवाक भियोनचें म्हळ्यार देवातान आमकां आपाय आसा म्हणून न्ही
देव आमकां शिक्षा दिता म्हणून न्ही, देव भिरांत म्हळ्यार देव म्हजो मोग करता. देवाक म्हज्या जिवितांत व्हरते येवजणे आसात. हे संवसारांतलें जिवीत क्षणीक, सर्गीचें जिवीत शाश्वत. जानाना उचिता, मरणा खचिता. हांव जल्माला देवान म्हाका ह्या संवसाराक हाडला. ह्या संवसारान देवान दिल्लें मिसांव आसा तें जारी करून देवा लागीं वचोंक आसा. आनी देवाक म्हज्या जिवितांत व्हरते येवजणे आसात. सरकार जे कितें हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळोवना, कानांनी आयकोना, म्हज्या काळजांत रिगोना, तसले व्हरते संगती देवान म्हाका तयार करून दवरल्यात. ते हांवें जोडी जाय. देखून ह्या संवसारांत आसतना देव म्हजी परिक्षा करता आसतना हांवें त्या परिक्षेंत फेल जावन नजो, त्या परिक्षेनी हांवें हारवो नजो, सलवंक नजो, बगार उत्तीर्ण जाय. हांवें जिका जाय, जैत जोडी जाय. देवान म्हजे खातीर तयार केल्लें तें दायज, ती संपत्ती, तें दिर्वें हांवें आपणाय जाय. ही देव भिरांत. देवाक हांव मानवानान जायत गाय म्हणली ती भिरांत. देखून म्हाका न्हू थंयसर सिराकाच्या बुकान 2ऱ्या वस्त्रान 16व्या वडीर आमी अशें वाचता. सिराक चॅप्टर 2 वर्स 16. सर्वेस्पराक भियेतात ती ताका मानवंक सोदतात आनी ताचो मोग करतात ती ताच्या धर्मशास्त्रांत दादोशी जातात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या उपरांत सांगा, सर्वेस्पराक भियेतात ती, सर्वेस्पराक भियेतात ती ताका मानवंक सोदतात, ताका मानवंक सोदतात आनी ताचो मोग करतात ती, आनी ताचो मोग करतात ताच्या धर्मशास्त्रांत जादोशी जातात. ताच्या धर्मशास्त्रांत दादोशी जातात. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. कालच्या दिसा म्हाका एकलो भाव हांगासर आयिल्लो. देवाक अर्गांनी होगला. तो म्हणटा, फादर हांव म्हज्या जिवितांत देवातान हांव जायतो पयस सरलो. आनी तो म्हणटा, हांव सोरो पियेनातलो, म्हाका दुसरे कसलीय वायट संवय नातली, एकच वायट संवय, हांव रागार जातालो. आनी रागार जाता आसतना म्हजो राग कंट्रोल करूंक म्हाका जायनातलो. म्हज्या बायलेक हांव मारतालो, कितें कितें नाका जाल्लें उतरां सांगतालो, म्हज्या भुरग्यांक हांव दुखयतालो पळय. आनी तसो म्हणटा, फादर जर तर मोव आसा आमकां सगळ्यांक जायचें, पूण मोव मुसांक आमी कोणूच आमच्या सांगात दोवन काण घेना. कित्याक? तसो म्हणटा. हांवें म्हणलें कित्याक? मोव मोसू सापतात, पूण मोव मोसांचे मोव मात्र आमकां जाय. त्याच रितीन म्हजी बायल, म्हजी भुरगीं म्हजे तान फायदो चडटले. हांव बरें करून जोण हांव तांकां दितालो, तांचो मोग म्हाज्या काळजांत आसलो, पूण हांव केदाळे तांकां वायट उलयतालो, सकला घालतालो. देखून म्हाका ती कांटळटली, म्हजे तान धांवतली. देवा घर हांव दैविकलो रेत्री मंदिराक आयलो. थंयसर देवाचें उतर हांवें आयकतच हांव जाणा जालो, म्हज्या जिवितांत आसचें तें खोटेपण आनी नालिसाय आनी तें मेळेपण. हांव जायतें काम करता, वावर करता बायले भुरग्यां खातीर. हांव सोरो सयत पियेनासतना, खंयच्या स्तरान म्हजे पयशे विबाडिनासतना कुटुंबाक हांव दिता होय, पूण हांव त्या मोहा बरी म्हज्या बायलेक भुरग्यांक कश्ट दिता. हांवें ताचो मोग केल्यार केदींच वायट उतरां उलोवंक नजो, केदींच तांकां सकला घालूं नजो, केदींच तांचे काळीज वापसूं नजो. ही जाणवाय म्हाका मेळ्ळी. आज हांव एक रुपांतर जाल्लो व्यक्ती दैवीक रेत्री मंदिराच्या आराधनाद्वारे, मिसाच्या बलिदानाद्वारे, थंयसर केल्ल्या रेतरी वरवीं. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाचें न्हू हो भाव बदलला. देव भिरांत मोगाचें न्हू आमकां बदलिता. कित्याक? देव भिरांत आमचे ती असलो क्रोध पयस करता. देखून सिराकाच्या बुकांत पयल्या वस्त्रांत 22व्या वळीर आमी अशें वाचता. सिराक चॅप्टर 1 वर्स 22. नसत्या क्रोधाचें समर्थन करूंक जायना, क्रोध नासाक पावयता. देखून म्हज्या उपरांत सांगा, नसत्या क्रोधाचें समर्थन करूंक जायना, समर्थन करूंक जायना, क्रोध नासाक पावयता, क्रोध नासाक पावयता. आनी मुंदरसून थंयसर 20 आनी 3 वळ. सोंसणीक मनीस वेळ येसर सगळें सोंसता, पूण शेवटी ताका संतोष मेळटा. म्हाका न्हू सबार जाणांनी म्हाका विचारचें आसा, फादर तुमकां राग येना गी? हांवें म्हणचें म्हाका राग येता मात न्ही, म्हाका थोडे फावटी क्रोध येता, म्हाका थोडे फावटी नियंत्रण करून नासलो राग येता. पूण त्या व्यक्तीन म्हाका विचारलें, फादर हांव तुमचें थंय राग आयिल्लो पळोवंक ना न्ही? तेंगी तें एक सिक्रेट म्हळें, तें एक गूट. आनी ताणें म्हाका विचारलें कसलो गूट? हांव दैवीक रेत्री मंदिराक आयल्या उपरांत, हांगासर रेतेरी करून सर केल्या उपरांत, हांव कॅरिस्मेटीक मागण्याक आयल्या उपरांत म्हाका समियान जेजून एक अपुर्बेची एक सलाह दिल्या. तो म्हणटा कसली सलाह? म्हाका राग आयल्या तक्षण हांवें हांसचें, म्हाका राग आयल्या तक्षण हांवें हांसचें मात न्ही. हांवें म्हणचें म्हाका आतां राग आयला, मुखल्या व्यक्तीन कितेंय सूख केल्या तर राखून राव, सोंसणीकायेन राखून राव. देखून म्हाका न्हू हांवें म्हजो राग क्रोध मुखार घालचो. म्हाका रागार जायचे, पूण आतां न्ही, आतां हांव हांसतां एक 5 मिनटां उपरांत 10 मिनटां उपरांत. म्हाका न्हू तितल्या वेळा भितर
म्हाका सोमयाचें हाजीरपण अनुभव जातना हांवें सोमयाचेर दिश्ट घालता आसतना सोमी जेजू म्हजेर हांसता आनी हांव सोमयाक पळोवन हांसता आनी म्हजो क्रोध सोकास नपयस जाता. 5 मिनटां उपरांत म्हाका उडासी जायना खंयच्या खातीर हांव रागार जाल्लो गिबणो. देखून पवित्र पुस्तकी म्हणटा मोगाच्यानो तुमी क्रोध पयस करचे खातीर सोंसणीक जाया. सोंसणीक मनीस वेळ येसर सगळें सोंसता. आज एका वर्ता सांतिणेचो आमी उडास करता. तुमकां वेळ मेळ्ळ्यार त्या सांतिणे विशयान जाणा जाया. सांत जोसेफीन बखीता म्हणून ती 19व्या शतमानांत थंयसर सुडानांत जल्मली. तिका सोरांनी ह्या लुटकारांनी तिका किडनॅप केलें आनी कश्टिलें आनी तिका गुलाम करून विकलें 1 फावटी न्ही 5 फावटी. तरी मोगाचें न्हू ती केदां आळे हांसताली. तिच्या तोंडार एक विशेश हांसो आसली कित्याक तिणें जें कितें तिच्या जिवितांत घडलां देवाची मांडावळ म्हूण स्विकार केली. अखेरेक ती म्हणटा हांव देवाक अर्घ आनी होगलाप दितां. त्या किडनॅपर्सांनी म्हाका किडनॅप केलें म्हाका कश्टिलें म्हज्या आंगार 114 घाय केले. कित्याक ह्या द्वारे हांव क्रिस्तांव वळखोंक लागली. हांव एक क्रिस्तांव जाली आनी हांव एक रिलिजियस जाली. हांव एक सिस्टर जाली आनी त्या द्वारे जायत्या तरां सुवार्ता परगट करूंक जायते आत्म्य बचाव करूंक देवान फाव केले. ही जावन आसा मोगाच्यान जाणवाय. ही जावन आसा जाणवाय पयस भोव पवित्र सक्रामेंताचेर आमी दीस घालया. सोम्या लागीं आमी मागया सोम्या ही म्हाका जाणवाय दी. सोम्या देव भिरांतीची जाणवाय दी. तुका हांवें मानवाचें केदींच हांवें तुज्या महिमे विरोध वचो नजो. असली देव भिरांत म्हज्या काळजांत घाल. सोम्या म्हाका राग आयिल्ल्या वेळार म्हाका वनवणी ओडणे आयिल्ल्या वेळार सोंसणीक हें हांवें राखून रावचें आनी केदींच हांवें तुज्या विरोध पातळ करूं नजो. देखून म्हाका ती जाणवाय दी. देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गींच्या रचणारा आत्म्या पदवेदारा म्हणून देवान दिवच्या त्या पवित्र आत्म्या खातीर आमी मागया मोगाच्यान. तो पवित्र आत्मा आमच्या काळजांत देव भिरांत घालता. आमच्या काळजांत सोंसणीकाय दिता. हर एका पवित्र आत्म्याच्या देण्यानी आनी फळांनी आमकां ग्रेस्त करता. तुमच्या कंत्राच्या बुकान D7 पेज नंबर 94 पान नंबर 9 कंतार नंबर D7. देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रचणारा आत्म्या पदवेदारा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रचणारा आत्म्या पदवेदारा जाणवायेन तुझ्या बरमोनाक म्हज्या कृपेन बर म्हाका दिव तुका सेवा. जाणवायेन तुझ्या बरमोनाक म्हज्या कृपेन बर म्हाका दिव तुका सेवा. देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रचणारा आत्म्या पदवेदारा पवित्र आत्म्या लागीं आमी मागया. हे पवित्र आत्मे आमकां सोंसणीकाय दी. आमकां राग आयिल्ल्या वेळार आमकां क्रोध आयिल्ल्या वेळार सोंसणीकायेन तो सोंसूं. केदींच आमच्या कुटुंबाच्या मनशांक आमी आमच्या मोगाच्या मनशांक आमच्या दुस्मनां सयत आमी सकला घालिनाशें तांकां वायट उलयनाशें गाळ शिराप दिनाशें. आमच्या तोंडान कसलेंच अपवित्र आमी उलयनाशें. हेरांक वायट मागनाशें. कोणा लागींच झगडनाशें. देवसार सगळ्यां लागीं झगडटा. सगळ्यां लागीं मनस्ताप करून घाण घेता. सगळ्यां वायट उलयता खोबरो उलयता. हे पवित्र आत्म्या तुजो अभिषेक आमकां दी. तुज्या अभिषेकाक काल सगळ्यांक बगसूंक सगळ्यांक ते मागूंक
सकडा लागी राजी जावंक, सकडा लागी माया मोगान जिवंक देवान दिल्ले, देवान तयार केले सर्गींचे दायज ते निर्वे दडूंक आमकां तुज्या जाणवायेन भर हे पवित्र आत्म्या. भावार्थ गुण कर, दुबाव पयस कर, वाईटा विघ्नांते सदांच तू निवार. भावार्थ गुण कर, दुबाव पयस कर, वाईटा विघ्नांतले सदांच तू निवार. देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागरा, सर्गीच्या रसनारा, आत्म्या पदवेदारा. देवा पवित्र आत्म्या देवानी सर आमच्या भुरग्यांचेर आनी विशेष जावन ह्या दिसांनी परीक्षेक तयार आयकच्या सर विद्यार्थींचेर, सर तरणाट्यांचेर जाणवाय दी, तांकां समजणी दी, तांकां उगडासाची सकत तांकां दी. बरें करून शिकून बरो फुडार आसा करी जाय, कुटुंबाक एक आशिर्वाद जाय, बेसांव जाय म्हणलें वर्ती समजणी तांकां दी. हे पवित्र आत्म्या सर मनशा कुळाचेर आशिर्वाद कर. समिया जेजूक सोडवणदार म्हण हरी एकल्यानी स्वीकार करीचे. समिया जेजू क्रिस्त तेई हरी एकल्यानी पातकाचे बक्षणे जोड घेवन बरी पवित्र भगेवन जिणी जिवंक हरी एका तराचो क्रोध आनी राग, हगे आनी निरासपण देदेसपरपण पयस करूंक हे पवित्र आत्म्या तुज्या अभिषेकान आमकां तूं दादोशी कर. वर्णूक तुका ती भास म्हाका, तुजे तावन केरीस पयस करिनाका. वर्णूंक तुका ती भास म्हाका, तुजे तावन केरीस पयस करिनाका. देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागरा, सर्गीच्या रसनारा, आत्म्या पदवेदारा. दोन्ही हात वयर कर आमी मागया. देण्याच्या दातारा, काळजात तावन लाल्योन मागया. कृपेच्या सागरा, सर्गीच्या रसनारा, आत्म्या पदवेदारा. आत्म्या पदवेदारा, आत्म्या पदवेदारा. बोमोगाच्या पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकान भरून सर आमच्या गरजो आनी त्या सावा बोपय सक्रांतच्या पांयांतळ आमी दवरया. जो कोण आज जन्म दिवसाचे आशितात तांच्या सांगात आमी संतोष पावता. जॉन पॉल डिसोजा विक्रोली मुंबय, पॅट्रिक डिसोजा मँगलोर, डेल्मा फर्नांडीस पुत्तूर, 19th बर्थडे गॉर्डन मेंडोन्सा गोरेगांव वेस्ट, केविन डिसोजा कलंबोली. काजाराचो वार्षिक दिवस आचरिता. 20th वेडिंग एनिवर्सरी गिलबर्ट आनी सुनीता डायस बजपे, मार्क आनी बोनी मुलुंड. तुमच्या सांगात आमी संतोष पावता. देवाची विस्नार आशिर्वादान तुमचेर आमी मागता. देवा कर्ग आनी होगलाप दिता, तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमिता आनी देवाची विस्नार कृपा अनुभव केल्ली. रिचर्ड अनिता डेसा आनी कुटुंब शिरताडी, जॉन मेबल आळवा पांगळा. बरें काम मेळ्ळेल्या पासत दुबयंत मर्विन संदीप नोरोना दुबय, रोजी सिक्वेरा कुवेट. देवी लोरेतन मंदिराच्या आराधना आनी मिसाच्या बलिदानाद्वारे जायतीं आशिर्वादां जायतीं बेसांवां मेळ्ळ्यान. बरो नोमतोच्या मापान शांती समाधान आनी संतोष मेळ्ळा. वैयक्तीक जिवितांत आनी कुटुंबांत ताच्या इश्टा मंत्रा मदें सयत जायतें बरेंपण लाभलां म्हणून देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. सर्जरी जावंक आसली, देवा लागीं मागल्या वेळार ती सर्जरी जायनासतनाच पिडा घोण केल्ल्या पासत देवाक जावं अर्घ आनी होगलाप. पोटांत ट्युमर आसले, कॅन्सर म्हणून डाक्टरान सुरवेन सांगलें. देवा लागीं मागल्या वेळार त्या आराधनांत मागता आसतना देवानच आपडलें आनी घूण केलें. तें ट्युमर कॅन्सर न्ही आसतना केवल एक सादें एक गुळो जावन आसलो आनी तो वखदान पिकळून गेलो. देखून देवाक जावं अर्घ आनी होगलाप. इंटेस्टायनांत ऑब्स्ट्रक्शन आसलें, सारकी जिरवण जायनासलें, उदकाटें जातालें
तातूंय धाकट्यार भियेल्लो कॉलॉन कॅन्सर आसा म्हणून सांगले व्हडल्या आनी कितें व्हडलें कॅन्सर आसा म्हणून पूण देवा लागीं मागल्या वेळार दैवीक रेतन मंदिराच्या आराधना वेळार देवान आपडलें गूण केलें आतां सर्जरी नासतना गूण जाल्ल्या पासत आनी संपूर्ण बरी भलायकी देवान लाभयल्या पासत देवाक जावं अर्घ आनी हुकलाप मोर्चा मरणादीक रिस्केर आसलो कुटुंबाचो मनीस वय दुखां गळोन मागता आसतना आराधना वेळार दुखां वगळोन मागता आसतना देवान आशिर्वाद घालून ताचें आवक वाडयल्या पासत तो मरता म्हणलो आनी जिवंत आसा आनी बऱ्या भलायकेंत आसा देखून देवाक अर्घ आनी होगलाप वय परिक्षेंत पास जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता बरें काम मेळ्ळेल्या पासत प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत परगांव वचोंक साध्य जाल्ल्या पासत जाग्याचे समस्या इत्यार्थ जाल्ल्या पासत जागो नावार वेळार जाल्ल्या पासत जागो हेरांच्या जाग्यार आसा म्हण कळीत केल्ल्या पासत देवान आनी तशेंच त्या शेजारच्यांनी तो जागो पाटीन दिवंक ओप्पल्ल्या पासत माया मोगान तांचे समस्यांनी झगडें तक्रार इत्यार्थ केल्ल्या पासत देवानच तें केलां देखून देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू आतां आमी विविध त्या पासत आमी मागया विशेष त्या पासत मागोवंक आमकां उलो दिला जर्मन विजा मेळच्या खातीर लायनल जॅक्सन पिंटो किनिगोळी तशेंच बरें कामाची विजा मेळच्या खातीर वेनिटा उडपी स्पेशल कॉर्न इंटेन्शन्स आसात ताचे पासत मागोवंक उलो दिला मेरी आनिता डिकोना पेदमाले बरी सैरीक जावच्या पासत मानसीक पिड्यांतले देवान गूण करच्या पासत वय कानांचे सर्जरी जाल्ले आतां बरो कान आयकोवच्या पासत आनी कानाची दूख न पयस जावच्या पासत PCOD समस्या आसात हांतले देवान निवारच्या पासत पांय सुजल्यात चलोंक जायना पांयांची सूज देवच्या पासत आर मारलेल्या उपरांत हाता पांयांत बळ ना नव्यान देवान बळ दिवच्या पासत एग्जामांत पास जावच्या पासत आनी ह्या दिसांनी भुरगीं सगळीं परिक्षेक तयारी करना आसात सर भुरग्यां पासत आमी मागता आनी विशेश जावन दैवीक रेतन मंदिराच्या डिवायन एंजल्स हांगासर नांव दाखल केल्ल्या सर भुरग्यां पासत आनी परिक्षेंत बऱ्यांतले बरें फलितांश शिकाण पास जावच्या खातीर तरणाट्यांनी तांचे मुखल्या शिकपाक जाय तितले बरे मार्क्स अंक काण घेवन बरें फलितांश शिकाण पास जावच्या पासत परगांव वचोंक विजा जावच्या पासत सर्जरी बऱ्या तरान जावच्या खातीर मरणांतीक पिड्यांतले देवान निवारच्या पासत मागया आनी आज SVD आमच्या मुंबय प्रॉविन्साचे जनरल चॅप्टर आसा म्हणजे 3 वर्सांक एक पटी सगळे SVD ह्या सांगाता मेळोन त्या प्रांत्यांत ह्या प्रदेशांत कसलो वावर करीचे म्हण निर्धार घेतात देवानच पवित्र आत्म्यान तांकां वाट दाखोवच्या पासत आमी सांगाता मेळोन मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आतां आमी मरण पावले आमच्या मालकाण्या पासत मागया देवादीन डेनिस फर्नांडीस ऑन हिज बर्थ एनिवर्सरी बेंगलुरू रेमंड डिसोजा बॉम्बे ऑलिवर विल्फ्रेड कोयलो अशोकनगर बेंजामिन फर्नांडीस उद्यावर डेथ एनिवर्सरी क्रिस्टीन मथियास मुंबई ऑस्टिन ऑजवर्ल्ड डिसोजा 90th डेथ एनिवर्सरी 90th बर्थ एनिवर्सरी हेराल्ड W सुवर्णा वालेन्सिया मैंगलोरू देवादीन बर्नाडेट मैंगलोरू देवादीन रोजी वाज फरंगीपेट कुटुंबा सरलेल्या सर मालगड्यांचो उडास करता जसिंता सिक्वेरा अल्लिपादे सासनाचो विशय दी तांकां येसोम्या निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोदी समाधानेन ती विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या समेस पावर तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन बोपय सक्रामेंत उबारता आसतना मोगाच्या आमी दिमी गेल्या बोपय सक्रामेंताचेर दीस घाल आमी म्हणया ध्यानाच्या दातारा कुरपेच्या सागोरा सर्गींच्या रसनारा आत्म्या पदवेदारा ध्यानाच्या दातारा सागोरा सर्गीच्या रसनारा आत्म्या पदवेदारा भो मोगाच्या नांव बरी खबर शनिवाराच्या दिसा हांगासर एका दिसाची रेतीर आसतली सकाळी 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत पाद्रापांचे घर ह्या जागा रावंक एक वस्ती घराचें काम आमी सुरू केल्लें तें जायतें पूर्ण जालां देखून ताका दान दिल्ल्या सर दानी खातीर हितचिंतका पासत पात्रांना खातीर विशेश तरान आमी हांगासर मिसाचें बलिदान भेटोवन तांच्या त्या सांवा खातीर आमी मागतले आनी विशेश जावन भुरग्यां पासत परिक्षा बरोवच्या सर भुरग्यांनो तुमी तुमच्या आवय बापायन सांगाता येया सकाळी 9 वरार येवंक जायना जाल्यार दनपारां 3 वरार रेतेर अखेर जाल्ल्या तक्षण तुमकां समेस्तांक आमी वांजेल रजारकान मागणें करतले आनी तशेंच कोणाकी कावन्सिलींग जाय जाल्यार कावन्सिलिंगाक अवकाश आसतलो तुमी सगळीं शनिवाराच्या रेतेरीक येया मात न्ही येवच्या हप्त्यान थंयसर 15 तारखेर इंग्लीश रेतेर आसा आवर चिल्ड्रन आर स्टडींग इन इंग्लीश मिडियम एंड मेनी पीपल लायक रिट्रीट
in English so that they can know the truths of our Catholic faith in their own language, that is English. 15th, 16th, 17th, 18th. On Thursday in the morning, 9 o'clock, we begin the retreat, and the retreat ends on Sunday afternoon, that is on 18th. You are all cordially welcome. There will be special prayers for deliverance, anointing, inner healing, and blessings of the Lord. गीत नंबर 516, पेज नंबर 16. मंदिरात तुझ्या भीतर सुर गाता तुझी महिमा नावाडता की तुझी आईच्या दिसा म्हणून हालेलुया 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 सर्गीन दरबार आजा पोडब्यासो मधुनाथांच्या गायनासो सर्गी सोबुल्ला सगळ्यान भरला सोमी आमचे मोदे येऊन रावला बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्त ते अधिक मोगाचनो देवाची कृपा परतून आमकां ह्या पवित्र वेदी भोंवतणी जमो करता. आनी आयच्या दिसा आमी उगडास करता भाग्यवंत जेरोम एमिलियान तशेंच जोसेफीन भकिता हांचो. ह्या सांतांचें जिवीत आमकां एक आदर्श जावन आसा. आमच्या जिवितांत आमच्या दुस्मनांक बोगसूंक आनी देवान दिल्लें मिसांव ह्या संवसारांत जारी करूं. पूण ह्या संवसारांत जियेत आसतना मोगाचेनो आमकां जायत्यो ताळण्यो वनवण्यो येतात. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी वाचता कशें साल्मांव रायाक देवान जाणवायेन भरलो तरी ताचे उतर प्रायर ताची जाणवाय तो होगडायता. अंधविश्वास, मुर्ती पुजा, बंब्या पुजा ताच्या जिवितांत ताच्या नासाक कारण जाता. मात न्ही ताचे वरवीं ताच्या मुखल्या संततेचेरी शिराप पडटा. थंयच आयच्या वांजेलांत आमी पळयता एका शिराप पडलेल्या गांवांत सिदोन गांवांत एक कानानगान स्त्री भावार्थान सम्यान जेजू थंय नवें जिवीत जियेता. देखून आमी कसल्याय परिस्थितींत आसल्यार कसल्याच वातावरणांत आमी आसल्यार जर तर सोम्याक आमी उलो मारता आमी खऱ्या जाणवायेन आमी भरता आनी देवान दिल्ली जाणवाय आमी होगडायना. तर हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना एक घडीभर आमी दोळे धांपया. आमच्या अंतस्करणाचेर आमी दीस घालया. सांता भक्तां बरी आमची जाणवाय आमी तिरासणेन आमी सांबाळल्या गी वा साल्मांव राया बरी ती आमी होगडायल्या. आमची पातकां आमची अस्कत काय देवा मुखार आमी वळखून घेवया. समी हां जेजू तूं पातक्यांक आपोवंक आयलोय. हांव एक पातकी म्हणून हांव वळखून घेता. तुवें दिली जाणवाय सबार तरान हांवें होगडायल्या. उजवाडाक आपयलां तुवें म्हाका पूण हांव काळोखांत सचपलां. तुजें बक्षणें मागता. सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर. समी हां जेजू तुज्या आमोलीक रगत त्या कुर्सार तुवें हरयलां. म्हज्या पातकाची शिक्षा सगळी तुवें तुजेर खण घेतल्याय. म्हाका शिरापांतले निवारच्या खातीर तूंच कुर्सार तो शिराप जालाय. तुजे थंय हांवें नवें जिवीत जिवंक म्हाका फावो कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. समी हां जेजू तूं पुनर्जिवान जावन तुज्या पुनर्जिवानपणान तुवें म्हाका भागीदार केलाय. बापाच्या उजव्या कुशीक बसून निरंतरी म्हज्या खातीर तूं विनंती करताय. तुजी कृपा निरंतरी हांवें जोड घेवन तुजे थंय सस्नीक जिविताक म्हाका सुरक्षीत पावय. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थोया. सर्वेस्परा आनी काकूदारा देवा
अनाथ भुरग्यांचो बापूय आनी आधारी जावन भगेवंत जेरोम एमिलियनाक तुवें मिसलोय. तशेंच आपल्या कश्टां दगदां मदें सयत आपल्या दुस्मनाक बोगसून तुजें थंय नवें जिवीत जियोन सोबार जाणांच्या आत्म्याच्या बाचावेक कारण जाल्ल्या भाग्यवंत जोसेफीन बाकिताचो आमी उडास करता. ह्या सर सांता भक्तांच्या विनवणेन ह्या संवसाराची पयण्या वेळार सर्गींचेर आमची दिश्ट कसोवंक आनी सदांच तुज्या उपाद्यासा प्रमाणे परजडीक उजवाडाची जिणी जिवंक आमकां फोव कर. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. रायांच्या पहिल्या पुस्तकांतले वाचप. साल्म उतर प्रायेक पावलो तेदना ताच्या पत्नींनी ताचें काळीज परके देवाशी ओडलें आनी आपल्या बापाय दाविदाचें काळीज आसलेल्या परी ताचें काळीज सर्वेस्परसवें पुर्ते नातलें. ताणें सिदोनियांच्या देवी आस्टार्टेची आनी आम्मोनियाची मुर्ती मिल्कोमाची पुजा केली. ताणें सर्वेस्पराच्या दिश्टीक वायट दिसता तें केलें. आपलो बापूय दावीद सर्वेस्पराक विश्वासी रावलेल्या परी तो ताका विश्वासी रावलो ना. साल्मावनू जेरुजलेमा मुखल्या दोंगरार मोआबांच्या मुर्ती केमोशा खातीर आनी आम्मोनाच्या मुर्ती मोलेका खातीर एक वंश पुजे स्थान बांदलें. ताणें आपल्या सर विदेशी पत्नीकी तशेंच करून दिलें आनी ताणीं आपल्या देवांक धूप लासलो आनी बलिदानां भेटयलीं. देखून सर्वेस्पर साल्मांचेर रागार जालो कित्याक ताचें काळीज ताका 2 फावटीं प्रत्यक्षल्या सर्वेस्परातावन इस्रायलाच्या देवातावन पयस सरलें. सर्वेस्पर साल्मांक प्रत्यक्षलो तेदना ताणें ताका परक्या देवांची सेवा करूंक आडवारलें. पूण साल्मावन सर्वेस्पराचो आदेश पाळ्ळो ना. देखून सर्वेस्परान साल्मांक म्हळें, तुवें अशें केलें देखून आनी म्हजो सल्लो आनी हांवें तुका दिल्लें आदेश पाळोवंक नाय देखून हांव तुजी राजवडकी काडून घेतलो आनी ती तुज्या सेवकांक दितलो. पूण तुज्या बापाय दाविदाक लागून हांव तुज्या जीवन काळांत अशें करचो ना. बगार तुज्या पुतांच्या हातांतली ती काडटलो. तरी पूण सगळी राजवडकी हांव ताच्या हातांतली काडचो ना. हांव म्हज्या सेवका दाविदाक लागून आनी हांवें विसलेल्या शहरा जेरुजलेमाक लागून तुज्या पुताक एक वंश सांबाळून दवरतलो. देवाचें उतार. देवाचे बडोपकार. श्लोक. तुज्या परजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तर म्हजोय उगडास कर. तुज्या परजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तर म्हजोय उगडास कर. सदांच आनी सगळ्यान नितीन चलतात आनी बरें आसलेलें करतात ती सुभागी. तुज्या परजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तर म्हजोय उगडास कर. मुजेशी ये म्हाका आदार दी. श्लोक. तुज्या परजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तर म्हजोय उगडास कर. हेर राष्ट्राच्या लोकां सवें बरसून तांच्या जिणेची साल तांणी धरली. तांच्या मुर्तींची पुजा करूंक लागलीं आनी ही तांकां एक पास जावंक पावलो. श्लोक. तुज्या परजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तर म्हजोय उगडास कर. आपल्या भुरग्यांक मारून तांणी बुतां देंवसाराक भेटोवन दिलीं. देखून सर्वेस्पर आपल्या लोकांचेर रागान पेटलो. आपल्या दायजाचो ताका कांटाळो आयलो. श्लोक.
तुझ्या परजेसो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तर म्हजोय उगडास कर. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. देवान तुमचे थंय लायलेलें आनी तुमकां तारण दिवंक शकता तें उतर नम्रतेन घेया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. समारकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू तीर आनी सिदोन प्रांताक गेलो. थंय तो एक घरांत भितर सरलो. ह्या विशयांत कोणाकय कळीत आसचें ताका नाका आसलें, पूण ताच्यान गुपीत उरोवंक जालें ना. ताच्या विशयांत एक स्त्रियेन आयकतच ती भितर सरन ताच्या पांयां पडली. तिचे धाकटे धुवेक देंवसार लागुल्लो. ती एक अनभवार्थी जल्मान सिरोफेनेसिया प्रांताची. आपल्या धुवेक लागुल्लो देंवसार धांवडायचे म्हणून ती परतूंक लागली. पूण जेजून तिका सांगलें, पयलें भुरगीं खावन दादोशी जावन दित. भुरग्यांचो उंडो काडन सुण्यांक उडोवचो समान न्हय. ती जाप दिवन म्हणाली, तें नीज धनिया. तरी भुरग्यांनी उडयल्ले उंड्या कुडके मेजा पंदाक आसलेली सुणी खातात न्हय. तवळ जेजून तिका सांगलें, असली जाप दिल्ल्याक तुवें घरा वशयेत. तुज्या दुवेचो देंवसार सुटला. अशें ती घरा पावलेल्या वेळार तिची धूव हांतुळणार न्हिदोन आसलेली तें तिणें देखलें. तिचो देंवसार सुटिल्लो. देवाचे उतर हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. शुभर उतरा वरवीं बक्षुपात आमची वाडो भावार्थ आमचो. भोव अधिक मोगाचें आयच्या वांजेलांत आनी आयच्या पयल्या वाचपांत एक शब्द आमकां दोनी जाग्यार वाचूंक मेळटा. कसलो तो शब्द? सीदोन. सीदोन प्रांत्याची ती सिरो फिनिशियन ती कानानगान स्त्री जेजू लागीं येता. आनी पयल्या वाचपांत रायांच्या पयल्या बुकांत 11व्या वसवरांत साल्मांव राय आतां उतर प्रायेक पावला. आतां सीदोन गांवच्यो अनभवार्थ्यांच्यो रिती रिवाज्यो तो आपणायता. बॉम्ब्या बुजा, मुर्ती बुजा, माट, मंत्रां हें सगळें ताच्या जिवितांत भितर सरता. साल्मांव राय म्हणटच आमकां उडास येता, देवान ताका जाणवाय दिल्ली. जाणवायेन तो भरिल्लो. पूण दीस वेता वेता जशें आमी कन्नडान म्हणटा, रायार कुदुरेक बरा बरुत्ता कत्ते आयितू. रायाचो घोडो दीस वेता वेता गाडाव जाल्ल्या बरी. देवान ताका जाणवाय दिली जाल्यार, देवान ताका आस्पदीक जायतें दिलें जाल्यार ताच्या जिवितांत तो खोटेपणाक वेंग मारता. ताका बायल्यांचो इतलो वरबोस येता की ताका 700 बायल्यो आसल्यो. 700 कॅन यू इमॅजीन. 300 कॉन्क्युबायन्स. 300 वेश्ये ताका आसली. 1000 वयर स्त्रियो ताका आसल्या. आनी ताणें चिंतलें, आपूण जाणवायेन भरलां ह्या स्त्रियां आसल्यार म्हाका हांव देवभिरांतीन जियेतलो म्हणून. पूण मोगाच्यान थोडे फावटी गर्व, हांकार, फोडपण आमकां देवातान पयस करता. दीस वेता वेता ताणें त्या सीदोन गांवच्या स्त्रियांक तांच्या कुटुंबाच्यांक भावार्थाक नीज खऱ्या एका देवाच्या आराधनाक हाडच्या बदलाक सवकास तोच त्या पितीसपणाक बली जाता आनी अकरेक आपणाचेर आनी आपल्या मुखल्या संततेचेर शिराप जोण घेवन साल्मांव मरता. ताच्या भुरग्यांतय ताचें सगळें राज्य दाविदान कश्टांनी जोडलें तें राज्य 2 कुडके जाता, फांटे जाता.
मोगाचेनो आमच्या जिवितांत आमी देव भिरांतीन जिवोवची गरज आसा. आयची वर्ती सांतीण जोसेफेन बाकितातावन कितें आमी शिकयत. 1869 इसवेन 1869 सुडानांत ती जल्माली तारीख या म्हयनो या जागो सयत तिका कळीत ना. मात न्ही तिजें नांव सयत तिका कळीत नासलें. तितलें ल्हानशें भुरगें तोटांत भागींत तांच्या गाद्यांत काम करता आसतना त्या सोरांनी लोटकारांनी तिका अपहरण केलें. किडनॅप्ड हर आनी ताका ताज्या हातांक पांयांक येदो व्हडले खोडे घाले की ताका उखलूंक सयत जायनासलें. तांणी ताका विचारूंक सुरू केलें तुजें नांव कितें म्हळ्यार ताका नांव सयत उडास येवना. भियान खंगाल जाल्लें तें देखून ताका तांणी नांव दिलें बाखिता म्हळ्यार अदृश्टवंत म्हणून. कित्याक ते व्हडले ते खोडे म्हळ्यार चेन्स ताच्या हातांक पांयांक घाले जाल्यार आनी ताच्या आंगार 114 तांणी घाय केले आनी ताचेर मीठ सारयलें. कित्याक तें केदाळे हांसतलें सोबीत सुंदर आसलें पूण ताका गुलाम करीचे जाल्यार ताची सोबाय वसा जाय आंगार घायांचे मांव आसा जाय म्हणून तांणी तशें केल्लें. आनी केदाळे तें हांसतलें सोबीत सुंदर हांसो. आनी उपरांत ताका विकलें. 1 फावटी न्ही 2 फावटी न्ही 3 फावटी न्ही 4 फावटी न्ही 5 फावटी ताका विकलें. अखेरेक ते अदृश्टवंत जावन आसा देखून देवान ताका विंचलां. देखून इटालियन कॉन्सुलेटांत वावुरतालो एकलो ताका मोलाक घेता. आनी उपरांत तो ताच्या गांवाक इटलीक व्हरता. इटलींत ताची पत्नी ताच्या भुरग्यांक इस्काला व्हरूंक ताका धाडटा. थंय इस्कालाक वता आसतना थंयसर सिस्टरांक मेळटा. सिस्टरां कडेन उलयता आसतना भावार्थ ताचे थंय उब जाता. जेजूक आपणाचो सोडवणदार म्हूण स्विकार करता आनी उपरांत एक क्रिस्तांव जाता. मात न्ही उपरांत एक सिस्टर जावन 1947 इसवेन मरण पावता इन 1947. आनी ताच्या जिवितांत सबारपटी ते भियेतलें आकांतून पडटलें खंय. कित्याक ताका उगडास येतलो त्या अपहरणकारांनी ताच्या आंगार घाय करचें ताका मीठ सारोवचें ताका मारचें बडोवचें उपाशी घालचें ते व्हड जडायचे चेनी ताका उखलूंक करचें. त्या वेळार ते भोब मारतले म्हाका सुटका दिया म्हाका होवंक जायना म्हणून ते भोब मारतले कंगाल जातले. पूण मोगाचेनो ताका अपहरण केल्ल्या त्या किडनॅपरा विशयान उलयता आसतना ताणें सांगिल्लीं उतरां मोगाचेनो भोव अपुरबायची. म्हाका अपहरण केल्ल्याचे हातांक उमो दिवंक आशेता. कित्याक तांणी म्हाका अपहरण करनासलें जाल्यार आज हांव क्रिस्तांव वळखनासलीं जाल्यार हांव एक आज रिलिजियस सिस्टर जायनासलीं जाल्यार म्हज्या सोम्याक म्हजो इश्ट म्हणून स्विकार करूंक साध्य आसलें. आनी देवान दिल्लें तें देवान दिवचें तें सासणीक जिवीत हांव होगडायती आसली. मोगाच्यान कितले अपुरबायेची जाणवाय त्या बाकितांत. त्या अपहरणकारान ताका बाकिताक वायटाक ओडूंक साध्य जालें ना. ताच्या बदलाक तिणें त्या अपहरणकारांक सयत सोम्याक समर्पण दिलें. त्या सिदोन गांवची ती कानान घान स्त्री जेजू लागीं भावार्थान येता आनी सोम्यातान आशिर्वाद जोण घेता. मोगाचेनो आमी आमच्या जिवितांत आमच्या भोंवतणी कितलें खोटेपण मेळेपण बांब्या पुजा मोर्ती पुजा माट मंत्रां असलीं पितीसपणां आसल्यार तांचे थावन मोगाचेनो सुटका जोण सोम्या लागीं येवन सोम्यान देवचें सर्गीचें सासणीक खाण जोण आमी घेवया. देवाचीं भुरगीं आमी जावया. आमेन. गीत नंबर C8 509 पेज नंबर 96. काने काढू सोम्यामी वेदीस श्रीन जमल्या आमकां सामी जेजू संगी धनिया तुका समर्पिता. गोवा उंडो ताका सोरो गुर्तामच्या कष्ट वावरासो स्वीकार कर सोम्या बेसांव घाल धनिया पवित कर वावरामसो. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या समासमय सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नाक्या पयस सेवेच्या जाबाक सर्वेस्पोर म्हणून घेव. म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा. सर्गींच्या बापा सर्गींच्या बापा ह्या उंड्या आनी वायना सवें आनी मायना सोबे
हांव म्हाकाच तुका भेटोवन दिता तुका भेटोवन दिता समिया जेजू क्रिस्त थंय क्रिस्तातय म्हाका चड आनी चड चड आनी चड ताच्या सारकें जावन सारकें जावन रुपांतर कर तर कर हे हांव मागता मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी नावी आमेन आमेन. सर्वेस बरो तुमचे सवे आसो तुमचे सगळे आसो आमची काळजां आमी उंच बारुया तिसरस्परातय बारताव सर्वेस्परा आमच्या देवाक आमी धीन वासुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदेदारा आनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ शगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजावन धर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बोळान सुफळ करताय तुज्या विस्वासी मोगाची तूं तांकां साक्षी करताय तुज्या सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आधार दितात निरंतरी देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओम सगी तुका जय जय सर्वे स्वराचे नावी येता ताका जय ओम सगी तुका जय जय ओम सगी तुका जय जय बापा तूं खरोच पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावन दिती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो सर्गींच्या बापा तुका ताणें धीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत ती समर्पूंची म्हज्या समिया म्हज्या देवा तेच परेन जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात म्हज्या समिया म्हज्या देवा बावडतासो घोट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणासा आनी जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं सदांच एकवटान दवर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा पिटर पौल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर तांकां आनी तुजे स्थगतीत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकुआर मोरये देवाचे माये संगती भगिवन झुजे दिसो निश्कळंक पती भगिवंत एमिलियानी तशेंच जोसेफीन बाकिता भगिवंत आन जॉन्सन झुजेफीन आडामिसनेशिबिरीचे सर मार्तीर आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन.
जेजू सवे मेळोन ताचें राज्य आमच्या मध्ये येवच्याक आमी भक्तीपणी मागोया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज्य आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटा विघ्नांत ते सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्तकाय दादोसकाय आनी तृप्ती फावो कर. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पातकांतलें सुठय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्यार जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या अद्भुतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळें. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां हर एकल्यांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसूं. माया मोग असो करतो हासत्या तोंडान आमी वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमच्या काळजांत येवन आमकां सासणी जिवीत दिवंक आशेता. ह्या ताच्या दैवीक जेवणाक आपण मेळिल्ले आमी सर्व सुभागी. समया तुवें म्हजे भितर येवचें भाग म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत सासणाच्या जिविता आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D13 542 पेज नंबर 142. Tus muzoras narsomia, tus muzovada, tus muja kalzan somia, sadans karbira, jivita so uno tu sergintam devlolo. Sonsa sasni jiv divcha papan to darlo. Tujhe lagi eta to kedi buke sona. Tu ka sadmata to kedi kane sona. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच सुहजर आसाय. तूं म्हज्या काळजांत आयलाय. हांव तुका स्वागत करता. ह्या संवसारांतल्या सर खोटेपणांतले म्हाका तूं सुरक्षीत सांबाळ. तुज्या कृपेन भरोवन सर वायटाचेर जैत व्हरूंक आनी तुवें दिवचो सर्गीचो उंडो हांवें योग्य थरान तो सेवंक म्हाका करपा दी. आमेन. प्रार्थोया. सर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा तुज्या भक्तांक जोसेफीन बाकिता आनी भाग्यवंत जेरोम एमिलियान आमच्या भाव भयणीक महिमेवंत करून तुजो अगणीत मोग आमचे थंय तुवें दाखयलाय. तुवें आमकां फावो केल्ल्या ह्या सर्गीच्या जेवणान आमी ताचे बरी भाग्यवंत जिणी जियोंक आमकां फावो कर. क्रिस्तांच्या समया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. भोवमोगाच्या एका दिसाची रेतेर दैविकलो रेतेर मंदिरांत आसा. येवंक विसरा नाकात. विशेश जावन भुरग्यांक आपण हाडा. दनपरां 3 वरार तांचेर वांजेलजार करन तशेंच तांकां कावन्सलींग दिवन मोगाच्यान आमी भुरग्यांक फाटीं आपण व्हरया. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडका सोम्या वेतां तुका अर्गां दितां. तुजें नांव गातां माया मोगा हांव जियेतां. सोम्या
तुका अर्घा दिता तुझे नाव गाता माया मोगा हांव जियेता